हांव जॅक्सन गोम्स कन्सर्न सिटीजन ऑफ गोवा खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीक येता म्हणून हांव रावलो ना हांगा. सो फाटल्या दिसान एक न्यूज येयलो सावथ गोवाक सानबन येता म्हणून आनी जायते जाण उलयले सानबना लागून एसेंब्लीकूय चर्चा जाली सानबन नाका म्हणून. पूण कित्याक आयज आमी सगळे गोंयच्या सावथ गोवाचेर सानबन नाका म्हणटा, वॉट्सॅपाचेर उलयता, सगळ्याचेर उलयता. पूण फुडारकाळ भायर सरोंक जाय आनी आमी उलोवपाक जाय, निश्चेत दाखोवपाक जाय, प्रोटेस्ट दाखोवपाक जाय. ताका लागून एक आमी मॅसेज भायर घातली, कोणाक आहा ते येयात भायर, नॉट एज एन ऑर्गनायजेशन. आमकां तर गोंय सांबाळूंक जाय जाल्यार ऑर्गनायजेशन नाका, सगळे या. पॉलिटिकल पार्टी ना, कन्सर्न सिटीजन सगळ्यांनी भायर सरपाक जाय. कित्याक गोंय सांबाळपाची गरज आसा. म्हाका भिरांत म्हजे 2 जाण चेडे आहाय, यंग टिनेजर्स. म्हाका ते वायट विश्वाक वचपाक नाका, ड्रग्सांक ताका लागपाक नाका. आज ड्रग्स गांवडोगरी आनी खोतिगांव अशे वाठारांत पावलो आहा ड्रग्स. तर हे ड्रग्सांतल्यान आमचे भुरगे पिडे जातले, आमचे तरणाटे पिडे जातले. आयज सावथ गोवा पळय कितें आहा बरें दिसता. तें सगळें एक्टिविजमांतल्यानच आनी प्रोटेस्टांतल्यानच सांबाळून दवरलां लोकांनी. कित्याक आमकां तशें दवरपा जाय. जायते जाण म्हणटा सानबनांतल्यान ट्युरिजम वाडटलें. फोर्ट हांवूय ट्युरिजम बिजनसां आहा आनी हांव जाणा. कित्याक ते 3 दीस आहा त्या डिसेंबराचे गोंय सावथ गोवा खंयचें हॉटेल फ्री आसना ड्युरींग दोज टायम ऑफ द इयर. ह्या वर्सा एक्सपोजिशनूय आहा, तो खूब लोक आसतलो. जे सानबनाक येता ते सोमते पुना, हैदराबाद आनी खंयसर ट्रेनीन येता, फाटल्यान एक धाकटेशें बॅग लावन येता आनी ते बायक बूक करता एक आनी सोमते वेन्यू रोयता. वेन्यू जालें म्हणटा रातूक थिंगाच निमताय, ते ड्रग्स मारता आनी थिंगाच निमताय. सकाळीं पोत्तून ती बायक घेता, स्टेशनार येता, पोत्तून ते गांवां वयताय आपणाक गेल्या. सो हें कोण सांगता ते हॉटेलाक गिराक हाडटा म्हणटा ते पोट खबर. आनी आमचो कल्चर न्हू एज सानबन म्हणटा तो आमचो कल्चर न्हू. येस वी लव म्युजीक, गोवन्स लव म्युजीक, बट सानबना पळय वो टॅक्नो म्युजीक आतां तो गोंयकारांचो म्युजीक न्हू. आमकां तर गोंय प्रमोट करपा जाय जाल्यार गोवन इव्हेंट्स करया. सारकें तो सांगता तशें गोवन इव्हेंट्स. आमची गोंयची कितलीं काय बरीं बँडां आहा, इतलीं वर्सां आमी आजून येयल्या. भायल्या देशांत आसता, बॉम्बे आसता, कलकत्ता आसता, दिल्ली आसता, सगळे आसता आमचे आर्टिस्ट. तांकां प्रमोट करया. डू अ गूड फेस्टिवल where everybody enjoys. Why we need outsiders when we have Goans who love music and will enjoy it over here. So हांव मागता सगळ्या गोंयकारांनी, आमी एक धाकटोशें आज चालू केला पूण हो तरी सरकार तर आमचें आयकना जाल्यार हें उजो पेट्टलो. ही आमी फकत एक काडी लायल्या. सो हेजे मुखार आमी गांव गांवांनी वयतले. मेमोरेंडम जैसन मेमोरेंडम में कितें मेमोरेंडम कलेक्टर मेमोरेंडम दिले. जिल्हा पावले ना सपोर्ट बाय सन्मान आठवणी काडूचो. जशें सांगलां हें सानबन एक केसलें फेस्टिवल तें सगळ्यांक खबर आसा. 3 दिसां म्हळ्यार कितले जाण तितून कितली हें जाता ते देखून कितले जाल्ले आसाय हें रियलिटी आनी न्यूजाचेर सगळें तुमकां दिश्टी पडटा. आनी हें आमच्या कल्चर न्हू सानबन म्हळ्यार. गोंयांत बरे टॅलंटेड सिंगर आसाय, आर्टिस्ट आसाय, घुमट आमगे बरे इंस्ट्रुमेंट, लोकल इंस्ट्रुमेंट तेजे बरे घुमटा तालाचे कितलेच कातरां घोडले, कितली कातरां नाचले ते प्रमोट करयाय. आमचे मांडो, आमचे गांव गांवांनी फुड्यो, धालो असले प्रमोट करयाय. हे नाका आसलोले आमकां नाकाय. हे आमगे कल्चर न्हू. आनी हे स्ट्रेट फॉरवर्ड मेसेज टू द CM एंड हुएवर इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्स. तुमी समजोवपा जाय तुमी गोंयाकू आसाय आनी खूंय नाय आनी हेच गोंयकारां तुमकां निवडून हाडले आनी ते गोंयकारां तुमी जाय तें करपा जाय. तुमकां जाय तेशें करून न्हू. गोंय तुमचे कोणाचे फात न्हू. गोंय गोंयकाराचे आनी गोंयकार जागे आसाय आनी गोंयकार झगडटले आमचे गोंय राखपाक आनी गोंयची ट्रेडिशन आनी कल्चर राखपाक. कोणी काडूचो हांव पेडणे सावन येयला. पुंडलीक धारगळकर. हांवूय एक सोशल वर्कर. मोपा एअरपोर्ट येयलो, जमणी घेतल्यो, जागे घेतले, अजून तांकां पयशे मेळोंक ना. लँड युजरांक अजून तांकां कसले सर्टिफिकेट मेळोंक ना.
तेतूर करून आयज गोंयभर गाजता सनबर्न. सनबर्नाचो फायदो कोणाक कितलो जातलो तो आमच्यान सांगूंक जायना. सनबर्न आमचो गोंयचो कल्चर न्हूच. आमचे पेडणे तालुक्यात लोक इतले आर्टिस्ट आसात, कलाकार आसात. इवन फाल्यां सकाळी जर येता कदाचित तो सरकाराक दिसले आमी पेडण्यान घालया म्हणून, जाल्यार ते पासून हांव मुद्दाम हांगासर येयल्लो आसा. आमच्या पेडण्यान पासून जावपाक आमी दिवपाक ना. इवन आमच्या आमदारान फुडें पासून सांगलेलें आसा पेडण्यान पासून सनबर्न करूंक दिवचो ना म्हणून. तशेंच जायते लोक आसतले फाल्यां सकाळी जर सरकाराक दिसले जर पेडण्यान करपाचो आसा जाल्यार आमी तेच्या अगेन्स्ट उबी रावतले, रस्त्यार देंवतले. फुडले जबाबदार सगळो सरकार आसतलो. जर तेंच्यांनी जर पेडण्यान करपाचो चिंतले जाल्यार हे चिंतपाचें न्हू, स्वप्नान पासून तेंच्यांनी चिंतपाचें न्हू की पेडण्यान करपाचें. देव बरें करूं. हांव जॉन बारेटो. John Barrett. Okay, hi. I'm Christine Carvalho, and I'm here to be against sunburn. We have seen what has happened in North Goa. They have finished there, and now they want to come here to finish the south. And us children, I have my son, or I have many of us have youth. We don't want them to get spoiled with drugs, alcohol, cigarettes. So we don't want this, and we are here to fight for our future generation. Okay, thank you. हांव जेम्स फर्नांडीस गोंयच्यान येता. आमी गोंय स्वतंत्र जाले, आमच्या पुर्वजांनी गोंय आमकां सांबाळून दवरलें. तरी आसतना हे सामाजीक प्रश्न जे आसात ते चड करून आमच्या राजकारणाक लागून, तांच्या फॉल्टी डिसिजनाक लागून आज गोंयकार, चड करून साऊथ गोवाचो गोंयकार आज भिरांकूळ परिस्थितीन फुडो करचो आसा. आनी हातूंत सरकार गुन्यांवकार आसा. सनबर्न हे फेस्टिवल जे आसा ते गोंयकारांचे न्ही, गोंयकारां खातीरूय न्हू. जाल्यार हो सरकार हे फेस्टिवल जे ड्रग्स लोडेड म्हण आसा, आमच्या तरणाट्यांचें भविश्य काबार करपाचें आसा, ते सरकार गोंयकारांचेर कित्याक लादता हो प्रश्न आसा. ह्या राजकारण्याक आनी आमच्या मुखेलमंत्र्याकूय आमची विनंती आसा. आमी सगळे गोंयभर एक्टिविस्ट, आमी जे आज रस्त्यार येतात हो फक्त एक नमुनो. पूण तुका जर दिसता हें जर खरेंच बरें जाल्यार तूं साखळीक घाल, तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन घाल आनी ताचो प्रतिसाद पळय. गोंयकाराचो आवाज तुमी आयकतले अशें दिसता. ह्या अधिवेशनांत सरकार इल्लोसो सेन्सिटीव आसा अशें आमकां दिसता. जाल्यार त्याच सेन्सिटीव सरकारान हे लोकांचे प्रश्न मानून घेवचे. लोकांक जी साऊथ गोवाक जी भंय आसा ती आमचे वेली पयस करची. एक बरो निर्णय घेवन गोंयच्या खातीर आनी गोंयकारां खातीर हे सनबर्न ते बंद करचे. जेम्स फर्नांडीस. आज आमी पळयतात हे जे फेस्टिवल आशिल्ले सनबर्न ते नॉर्था आशिल्ले, आज ते सावथाक हाडपाक सोदतात. सावथाक हाडपाक सोदतात. तर आमचो खास विरोध आसा हेजो. आनी आमकां नाका की हो सनबर्न जो आसा सावथाक येवचो म्हणून. कित्याक आमचे हांगा यूथ जे आसात ते पिड्यार जातले. आनी जे सनबर्न करपाचे आहा तो एक प्लेटूचेर करपाक सोदता. आनी हांगा नाका आसले एलिमेंट्स, एंटी सोशल एलिमेंट म्हणल्यार जाता तसले एलिमेंट्स हांगा येतले. आनी आमचे सावथ गोवा जे क्लीन आसा ताका सावथ गोवाक ते दट्टी करून उडयतले. आनी आमकां नाका हे सनबर्न हांगा येवन आमचे वातावरण जें आहा वाडिल्लें. तर आमी मागता हे सरकार जें आसा जे आमचे सावथ गोवा फाटल्यान पडिल्लें आसा तांणी हे सनबर्न हांगा ऑर्गनायज करूंक दिवचें न्हू. इट्स अ स्ट्रॉंग मेसेज फ्रॉम सावथ गोवा पीपल that we don't want sunburn in South Goa. Thank you.
आमका नाका आमका नाका सनबर्न आमकां नाका आमका नाका आमका नाका सनबर्न आमकां नाका आमचे गोय आमकां जाय आमचे गोय आमकां जाय